सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या सांजुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 12:20 तावन 32 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल chapter 12 verses 20 to 32. हेर जातींचे जेजूक सोदतात. आराधनाक म्हणून परबेक आयिल्ल्या मदले थोडे ग्रेक असले. तांणी गलिलेच्या बेतसाइदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारले, सायबा आमकां जेजूक पळय जाय म्हणून आशा. फिलिपांनी येवन हें आंद्रेक कळयलें. दोगांयनी वचून हें जेजूक सांगलें. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आतां आयल्या. सत हांव तुमकां सांगता, गोवाचो खण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या खरीत तो एकोडोस उरता. तो मोरात जाल्यार येतेश्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणेक सांबाळटा. कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. मनशा पुताक वयर उबारूंक जाय. म्हजें काळीज आतां कंती भिरांतेन भरलां आनी हांव आतां कितें म्हणूं? बापा हे घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणूंक गी. पूण हें सर सोंसे जाय म्हणूनच हांव हे घडयेक आयलां. बापा तुजें नांव महिमे बरीत कर. तेन्ना अंतराळांत हांव एक थाळो आयलो. हांवें तें महिमे बरीत केलां. परत्यांनी हांव तें महिमे बरीत करतलो. थंय जमो जाल्लो लोक ताळो आयकून घडघडो जालो म्हणालो. देवदूताचे लागीं उलयलो जाय जाय म्हणाले हेर. पूण जेजून तांकां सांगलें, हो ताळो जाल्लो तुमचे पासत, म्हजे पासत न्हय. ह्या संवसाराची जडती जावचो वेळ हो. आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय व्हरतलो. जेन्ना आमी जेजूक उंच उबारता तेन्ना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां ताचे थंय व्हरता. कोणें जेजूक उंच उबारून कोणाक जेजून ताचे थंय व्हडलां आनी जेजू अशीं कोण येवन पावल्यांत तुमकां न्ही जाय की आज जेजू बरी खबर दिवंक कुशी व्हरता. आनी एक मॅसेज हांवें कालच वाचली. त्या मॅसेजीन तशें आसा, ದೇಶ ಅಂದರೆ ಮಣ್ಣಲ್ಲ, ಕಲ್ಲಲ್ಲ, ಗಡಿಯಲ್ಲ, ಬಾವುಟ ಅಲ್ಲ, ಜಾತಿ ಅಲ್ಲ, ಧರ್ಮ ಅಲ್ಲ, ಚರ್ಚ್ ಅಲ್ಲ, ಮಸೀದಿ ಅಲ್ಲ, ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಲ್ಲ. ದೇಶ ಅಂದರೆ ದ್ವೇಷ ಅಲ್ಲ, ಗಲಭೆ ಅಲ್ಲ. ದೇಶ ಅಂದರೆ ವಾಸಿಸುವ ಪ್ರಜೆಗಳು म्हणून. आज सभा जाणांक भाव भयणीनो पवित्र पुस्तकांतली सतां हे परी कळीत नात. देखून हांवें तुमकां थोडे दाखले दिवचे. आमी चिंता आमचो देश म्हळ्यार आमचो बावटो, आमची गड, आमचें कितें धर्ण, आमची माती, आमच्यो जाती आनी आमच्यो कितें संस्कृती आनी आमच्यो भासो, आमचे धर्म, आमची कितें देवळां, आमची कितें मंदिरां, ह्या आमच्यो कितें मस्जिद्यो आनी कितें इगर्ज्यो म्हूण चिंता. ದೇಶ ಅಂದರೆ ಅಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವ ಪ್ರಜೆಗಳು. ಕ್ರೈಸ್ತರಂದರೆ ಯಾರು? ಕ್ರಿಸ್ತ म्हळ्यार कोण? ದೇಶ ಅಂದರೆ ಅಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವ ಪ್ರಜೆಗಳು. ಕ್ರೈಸ್ತರು ಯಾರು? ಕ್ರಿಸ್ತ म्हळ्यार कोण? ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವವರು. ಕ್ರೈಸ್ತರು कोण जायचे? क्रिस्तನಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸುವವರು म्हळ्यार
कोणातय जेजू थंय जियेंतल्यान जातात क्रिस्तांव. म्हणजे जेच्या एक वटांत असलेली आमी क्रिस्तांव. आणि सांगला तुमकां कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 3:23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 आमी क्रिस्ताची आणि क्रिस्त देव असो आणि तेदना जाता आमी देवाची भुरगीं. ऐका, पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताची म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एक वटांत आसून क्रिस्ता थंय जियोवची. आनी क्रिस्त देवाचो. देखून आमी म्हणटा त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सोसनाच्या सोसना. क्रिस्ता वरवीं क्रिस्ता सांगाता आणि क्रिस्ता थंय. पवित्र आत्म्याच्या एकवटान कोण आसात? ती जावन आसात देवाची भुरगीं. देखून आदल्या शेनवारा हांवें केल्लो उल्लेख वडोल भावा विक्रमान परत तुमकां उडासा काडलो. दैवीकूट आमी हे न्ही, दैवीकूट आमी हे न्ही. हांगा बसून आमी दैवी कुटुंबाचे सांदे म्हळ्यार आमी दैवी कुटुंबाचे सांदे. दैवी कुटुंब म्हळ्यार कोण? बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. कोणत्या एकवटान जिवन आसा तो संतोषान जिवन आसा. देखून वडोल भावा विक्रमान म्हळें न्ही क्रिस्ताक वळखल्या क्रिस्ताक स्वीकार केल्या नंतर क्रिस्ताक सत मानलेल्या नंतर त्या दिसान तो उल्हासान भरला, संतोषान भरला, मोगान भरला, उर्बेन भरला, कुरपेन भरला सदांच. हांवें सांगला फिलिप घरां पहिल्या पत्रां 4:4 एका दिसाक एका घडयेक खंय एका फेस्ताक खंय एका संदर्भाक जेवण आसा म्हणून कितें सोमयांतय सोम्या सवे या सोम्यातय सदांच सदांच ऑलवेज येपाला खंयचे एकांतारा न्ही ಎಲ್ಲ ಕಾಲದೊಳ್ಳು ಎಲ್ಲ ವೇಳೆಯಲ್ಲೂ ದೇವಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೆ ಎಲ್ಲ ಕಾಲದಲ್ಲೂ ಎಲ್ಲ ವೇಳೆಯಲ್ಲೂ ದೇವಾ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಸ್ತುತಿಪೆ ರಕ್ಷಕ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಎಲ್ಲ ವೇಳೆಯಲ್ಲೂ ಎಲ್ಲ ಕಾಲದಲ್ಲೂ देखो ना किती वाचले सोमयांतय सदांच सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा. 2 दिसां पयलीं एका भयणीन म्हाका हांगा मागण्या भयणीन आनीक क्रिस्तांव भयणीक म्हजो नंबर दिला आनी म्हणा फादर ती जेजूक मानता, ती जेजूक पाती येता, जेजूक सत मानता, तुमकां फोन करूंक पुरो तुमी तिचे कडेन उलया. आनी तिणें फोन केलो तिच्या घोवा खातीर. आमी मागलें आनी तिका उपरांत मॅसेजी घाली वॉट्सॅपाचेर तुजे खातीर तुज्या घोवा खातीर हांव मागता म्हणून. पूण काल हांवें तिजो स्टेटस पळयलो. क्रिस्तांव भयण आनी ह्या भयणीन हांगा मागण्या भयणीन सांगलो ती जेजूक सत मानता, जेजूक मानता, जेजूक तिणें स्विकार केला, जेजूक ती कितें म्हणटा उलो मारता. देखून तुमी तिच्या खातीर मागा जायत. पूण काल हांवें तिच्या स्टेटसार पळयलां तिच्या स्टेटसार कोण तिणें सतमानचो देव आसा आनी डीपीचेर त्या दाळ म्हाका कळ्ळें हांवें मागोनी कांय जायना. हांव कित्याक तुमकां सांगता की हांव हर एकल्याची डीपी पळयता. तुमी चेंज करतात आज हांव पळयता म्हणून. बापय आनी पुतू सांगाता बसल्यात अरे बेटा मेरा डीपी चेंज करो म्हणालो. भितर असल्या कुजनात असल्या बाईले काय कळलें हे डीपी चेंज करो म्हणटाना हे डीपी क्या होता है बेटा म्हणटाना आनी सांगून सोडलें धरमपत्नी म्हणून. आयली लाटणी घेवन सरसरीत वाजयलें. ये डीपी क्या होती है? धर्मपत्नी. आणि तुमची डीपी केन्ना जाता? सांतांचे फेस्त आसतना सांतांची येता हेरा वेळार आनी कितें आसा तुमच्या डीपीचेर हांवें पळयलां. हांगा मागण्या येतल्यांचे थोड्याच्या डीपीचेर तांच्या कोणाची फ्रेंडाची डीपी आसता, नाजाल्यार आवय बापाची डीपी आसता, ना तांचीच डीपी आसता. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार तुजो एकवट कोण आसवे
तुजें जिवीत कोणा आसवें हांव जियेतां तर कोणा खातीर देखून साने हांव तिका सांगना तूं दोन पांय दोन आसाय तूं ताकाय सत म्हणटाय देव म्हणून तूं हाकाय सत म्हणटाय देव म्हणून जायना दोग देव आसूंक सादे देव देव एकानी जा देवाक मान दी आनी त्या जाल्यार तुका मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आयकूंक मेळटलें एकल्याक ऊंस उबार आनी तो तुका ऊंस कोण ऊंस गेला ताका ऊंस उबार तो तुका ऊंस कोण पोंडान गेल्या ताका ऊंस उबारल्या तेय तुका खंय वडटले यें तुमच्या मतीन कन्सया कोण ऊंस उबारन कोण अति ऊंस उबारला कोणाक आमी वाचता न्ही जोनच्या वंजलांत वचप 3:13 जॉन चॅप्टर 3:13 सर्गींत हांव देवून सर्गीत आयिल्लो हांव न्हू सर्गा वयर आनी कितें आसाय ताजे वयर आनी कितें आसा वयर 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 वयल्ल्या सर्गार हांव न्हू देवून आयिल्लो देवून आयिल्लो मनशा पोत शिवाय शापोत जेसू एकलो शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना तर कोणूच सर्गार सोडून गेल्लो ना तुमकां प्रॅक्टिकल हांव हांगा दाखलो दिता हांव पयलीं शिकोवन जाताना फाटीं बसून पळयता न्ही हे आनी तांगा बसलां बाबा आसतानीच्या कुशीक तो येता आमसार भितर येवन येता आमसार ताजी दिश्ट जेजूचेर आसली तो येताना गुवली आनी आमच्या बेन्नीचेर पडली बेन्नीन तिका थंय ताणें ओड हाडून थंय हाडून हांगा बसयला तितके दोळे उक्तेकन पळया बेजार जाता जावंक पुरो पूण हांव तुमकां एक ल्हानसो प्रॅक्टिकल दाखलो दिता हे आनी ता शिकवारा थंय हांव तिशीन धांवन आयलें मोदें मुसार आयलें थंय येताना बेन्नीक पळोवन बेन्नीन ताका थंय हाडलें थंय तावन हांगा हाडलें वय मू सीद आयिल्लें तर बेगीन पावतेंगी सांगा पूण थंय येताना कोण मेळ्ळो धाकल्याक सांगचें कोण मेळ्ळो खंय व्हेले गुंडावन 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 खंय हाडून बसयलें अशें जाता तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सेवाका फाटल्यान गेल्यार जर तर हो सेवाक कितें पावरफूल तो सेवाक पावरफूल हो सेवाक फेमस तो सेवाक फेमस म्हूण सेवाका फाटल्यान गेल्यार इतगत जाता तुजी आनी म्हजी पूण जेजूक आमी घेवन गेल्यार सीदा बेगीन पावता देखून एक प्रॅक्टिकल दाखलो दिलो बेजार करनाकात जेजून तिका सीट हांगाच मुखार तयार करून दवरलें जेजू तिका सीदा आयल्या सीदा दाखयतो आलो आनी कोणाक पातून गेली देखून घुंडोवन थंय व्हरून थंय व्हरून थंय व्हरून डायरेक्ट बस आसतना तुमी 3 बसां बदलून येतात वय मू संवसारी समजणी तुमकां आसा तर ही समजणी कित्याक ना देखून म्हज्यो हो पारयो सीदा तुमी वापारा तुमच्या ह्या आत्मीक जिवितांत आमी ल्हान भुरगीं आसतना आमोरी जाली तेर्स जालो बेसांव मागोवंक घेता ल्हान भुरग्यांक आमी कशें कितें करता लेवाचें बेसांव म्हणून वयर रुकल वाऱ्यार उडोवन धरता वय मू ओडलो जा कितें म्हणटा तुमकां उखलून उडोवंक नाय कितें म्हणा ओडलो जा वयर उखलून तुमकां वयर उडोवन कितें म्हणा आनी जेन्ना हांगासर आमी जेजूक ऊंच उबारता तो आमकां व्हडलो करता कोणाक ऊंच उबारल्या न्ही आनी कोणाक दायच्या पयल्या वचपांत कोरिंथकारां बरोवन साम पावल आमकां सांगता कितें सांगता एका अवस्वर 9 आनी ओळ 19-27 फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 9 वर्स 19 to 27 हांव कोणाचो सुगुलाम न्हय तरी हें जायचें क्रिस्ता खातीर जिवचें म्हळ्यार तूं या हांव आमी कोणाचे सुगुलाम न्ही तरी जेजू खातीर आमकां समिलान करूंक जाय आतां म्हज्या शिकपा प्रमाणे म्हज्या तरबेती प्रमाणे म्हज्या अनुभवा प्रमाणे हांवें संवसारा मुखार ओड करीत वय मू हांवें ओडचें तूं जायना सांपावला बरी पूण कोणा खातीर हांवें म्हाका स्लान करीच जेजू खातीर तूं आनी हांवें आमी आमच्यो डिग्र्यो देगेक दवरीचोय आमचो अनुभव देगेक दवरीचोय आमची प्राय देगेक दवरीचोय म्हाका इतलीं वर्सां इतलीं म्हणून वर्सां सांग देगेक दवरीचोय कोणाक वयरूच जे देखून सांपाल कितें म्हणटा हांव कोणाचो सुगुलाम न्ही तरी तरी आमी कोणाचेच गुलाम न्ही आमी स्वतंत्र वय मू आमी भुरगीं देवाची स्वतंत्र स्वतावरी आमकां कितें मेळ्ळ्या सुटका मेळ्ळ्या तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवच्या खातीर
हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक हे पावला गरजेचे जाता तितल्या जाणांक जेजू सरशी हाडचे खातीर जेजूक आमी भेटोवच्या खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावला अशें देखून सेवे मारिपात सगळ्यांची सेवा केल्या वरी वय दवडलो मनीस आमची सेवा करता जाल्यार हाजे मुखार आमी कोण म्हणटाना हेरी कालते जातात हेरी ल्हान जातात हेरी खऱ्या सेवाका सांगाता म्हणून सेवा करतात सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय देश मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय देश हेरांक जेजू सरशी हाडचे खातीर मागीर आमकां शुभ वर्तमान तें आयकूंक मेळटलें देखून म्हज्या कालतेपणा मुखांतर सेवे मुखांतर म्हज्या कितें म्हणटात हांवें ल्हान जावन कितल्या जाणांक हांवें जेजू सरशी हाडलां म्हणलें सवाल हांव म्हाका सांग कितें करून घेता सांपाल म्हणटा वास हांव जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावला मदर तेरेसान तशीच सेवा केली ती कोण खंयच्या गांवची ती मात्र न्ही ग्लॅडी स्टेन्स आनी आमचो तिचो पती स्टेन्स आनी ताची भुरगीं कुटाम ऑस्ट्रेलियांत कित्याक ग्रेस खंय तांकां वर्ती आसली सगळ्यांक जोड घेवच्या खातीर सगळ्यांक देवाची वळख दिवच्या खातीर जसो मोगतो आनी जोडचे खातीर ग्राम स्टेन्स ग्लॅडी स्टेन्सांचे कुटाम कितें करता तांकां कालतें करता मदर तेरेसा कितें करता खंयच्या व्हडल्या संस्थांत आसले संस्थो सोडटा आनी सेवेचो संस्थो घडटा आ संस्थे जायते आहात भाव भयणीयो सेवा ना आ संस्थे जायते आसात पूण खरी सेवा म्हळ्यार जेजू सरशी तांकां हाडची समाज सेवे मस्त आसात समाज सेवे मस्त जाता क्रायस्त सेवे ना फरक आसा समाज सेवेंत आनी क्रिस्त सेवेंत मस्त फरक आसा आमी घरां बांदून दिवेत आमी बुकेल्यांक खावंक दिवेत हांवें जायत्यांक आदार दिवेत पूण तितलेंच करून कितें फायदो पूण ह्या सर्वांत हांव तांकां कोणाची वळख जायची कोणाची वाट उक्ती जायची ती कोणाची जायची धर्मांत नाका धर्म ना हांवें सांगलें न्ही मिसाच्या सुरवेर एक पवित्र पुस्तक दिल्ल्या तक्षण कोणी मतांतरा जाता गे हांवें आतां म्हजो पवित्र पुस्तक काडून तुमच्या हातान दिलो मतांतर जालें गी ह्या क्रिस्ताचो जाता गी देखून आज सांपावल अशें सांगता हांव जायत्यां खातीर म्हाकाच हांव ल्हानकण घेता जुदेवांक जोड घेवचे खातीर जुदेवा मदें हांव जुदेव जालो पळय त्या परिस्थिती प्रमाणे आमी केनिया आनी तांजानिया रितीन गेल्ल्या 2007 इसवेंत आनी थंयचे पाद्रे आसा आमचेच गांवचे ते तांचे वृत्त न्हेसतात आमच्या गांवची नेसनात त्या केनियांत कशे लोक न्हेसता तशें ते न्हेसतात आनी तांजानियांत कशें तशें न्हेसतात मात्र न्ही आमी थंय 4 जाणां रितीन गेल्या वेळार आमकां तांचेच ते गांवचे शॉल दिले आतां केदाळ राती येवंक खाता जाल्यार तेंच शॉल पांगोरता पूण केनियांत असो ह्या तांजानियांत आसा आमचे चिंतून न्ही त्या गांवाक वेताना आमी कितें करचें एडाप्टेबिलिटी म्हणटा आमी इंग्लिशांत त्या गांवाक येताना म्हाका खंयच्याय गांवाक तुमी व्हरात तक्षण हांवें सुरू कितें करचें म्हळ्यार पयल्यान तांची भास हांवें शिकची कित्याक त्या लोकांक सांगाता हांवें सांगाता आसचे खातीर तेलुगू भास काल 6 म्हयन्यांनी ती हांव शिकोवन भरती कितली 7 वर्सां तेलुगू भाशेंतूच कशें आतां कोंकणींत हांव देवाचें वता तशेंच दिवन आसलो कित्याक त्या दाळा हांव दुसरी भास वापरिनासलो हांगा सांपावल तें सांगता थोड्यांक आमकां आमचें माट्ट जिराना म्हणटात सकला देवान देखून अजू देवा सांगता आसतना अजू देवा बरी नियम शास्त्रकाल आसलेल्यांक जोड घेवचे खातीर ह्या बरे शिकले आसात म्हजे बरे शिकले आसात ते दाळ तांकां देवाचें उतर ह्या प्रमाणे दिल्या जायना भाव म्हण तांकां केळतो ते दाळ हांवें देवाचें उतर शास्त्र दैव कितें म्हणटात तत्वशास्त्र म्हळ्यार फिलॉसॉफी ह्या दैवशास्त्र म्हळ्यार थियोलॉजी त्या प्रमाणे
हांवें तेंचे कडेन डील करचें म्हळ्यार हांवें सळावळीन आसाचें नियमशास्त्र काल आसलेल्या सगळें नियमशास्त्री बरी आनी नियमशास्त्रकाल नातलेल्यांक जोड घेवचे खातीर आनी कोणाक कांयच गुत्तू ना आरू मोरू तांचे खातीर नियमशास्त्रकाल नातलेल्या बरी हांव जालो म्हाका कांय गुत्तू ना म्हणल्यार बरीच आसायची म्हळ्यार तांचे सांगाता मेळोन काम करीचे म्हणलो अर्थ हांवें उबें रावन ताका हांगा हें कर न्ही जावं पुरो हांव इंजिनियर कोण गे हांकां हें दिल्लें न्ही बायल्या गांवांत काम करतना ह्या भावानी तांकां दाखलो दिल्लो आमचे इंडियाचे बॉस जाल्यार हांव बॉस सांगल्या बरी कर म्हण वय म्हूण बायले जाल्यार तूं बॉस आमी करता म्हणून न्ही अर्थ बी एन एग्जाम्पल डोंट गिव एग्जाम्पल्स बी एन एग्जाम्पल दाखले दिनाका दाखलो जा साक्ष दिनाका साक्ष जा म्हळ्यार अर्थ थोडे खाली फोटो खातीर मात्र गोत्ता न्ही तुमकां एकलो गेलो दर्या तडीर स्वच्छ भारत म्हणून खाली बोतली इंचतालो एका दिसा एका घडये काले फोट्याक मात्र मागीर आतां बोतली पडल्यात कोणी इंचिनात ते न्ही खंय आसल्यार तूं तातूंत इनवॉल्व जाता जाल्यार वरस्त्यार पडटा पडटा कितें कचरो आसा घाल आनी खंय घालूंक आसा थंय व्हरून घाल इनवॉल्वमेंट म्हणटा आमी हें म्हजें काम न्ही हांगा एकलोच जडटा सगळें हॉल आमी सुमार जाणां पळोवन येता हांव कितें व्हडलो न्ही गी म्हजें काम कालें हांगा ना तक्षणा हांव केदो व्हडलो जाल्यार हांवें न्ही घाले लुंगी बांदली टेंग माता बांदली सारोन काडली आनी झाडूंक सुरू केलें आका म्हणटात जुदेवां लागीं जुदेवां बरी आनी नियमशास्त्र नातलेल्या सवय नियमशास्त्र नातलेल्या बरी म्हळ्यार तूं कांयच वडपोवन चिंतूंक ना आतां आमची भयण आसा न्ही लिंडांक आमी काली धाकल्या सांगचे MBBS MD मुक्कर येवन धांवोन येवन बसता आनी कोडे थोडी आसात आमी ABCD नातली जाल्यार आमकां मुखार बसोवं नाका आमचे गत्त हांव फिट्टर हांव हिट्टर हांव हिटलर म्हणून बैठी अर्थ पळया धाकल्याक सांगचें तुमकां देखून आमी खाल जावचें म्हळ्यार ह्या खाली जावचें म्हळ्यार ह्या ल्हान जावचें म्हळ्यार आमकां आमी जेजू खातीर आमकां आमी संपूर्ण तरान त्याग करचो म्हळ्यार असो अर्थ खंयचेंय वडपण ना सांग पावल म्हणटा न्ही तशें म्हणल्यार देवाच्या कायद्यावेने हांव आसा म्हण न्हय म्हळ्यार म्हज्यो जबाबदाऱ्यो विसरला म्हणून न्ही पण तांकां जोडून घेवच्या खातीर तांकां हांवें आपणावन जेजूची हाडच्या खातीर जेजूची वळख दिवच्या खातीर प्रिपेर द ग्रावंड म्हणटात न्ही येदाळे खंयचेंय तयार करचें जाल्यार ग्रावंड प्रिपेर करचें देखून तो देवाचें उतार दिवच्या पयलें कोणाय कडेन सीदा वचून कोणें उडोवन म्हळें सीदा वचून हांगा सायबा तुका म्हाका जेजूची वळख दिवंक म्हळ्यार पात्र मारकावंकात तुमी दिवंक वचनाकात पयलें ताज्या कश्टांत ताज्या सुखांत ताज्या दुखांत ताज्या गरजांत पावा आपशंत कितें म्हणटात डोर वील बी ओपन्ड वाट उक्ती जाता आनी एक फावटी गेल्यार तो तुका थंय शिरकयतालो आनी म्हणटालो हळे वो बलात्कारान म्हाका अशें करता तशें करता आनी निजय की हांव क्रिस्ताच्या कायद्याखाल आसा हांव कायद्याखाल आसा तो जाणा पण त्या परिस्थितीन त्या परिसरान त्या सन्निवेशान तो कितें करता एडॅप्ट करता म्हळ्यार ताकाच तो सगळ्यां सांगाता मेळोन सरशीं बरशीं म्हणटा आनी अस्कत्यांक जोड घेवच्या खातीर अस्कत्या मदें हांव अस्कत जालो कालच एक ल्हानसो विडियो हांवें एक ल्हानसो रतन टाटा विशयांत ताका इंग्लंडाच्या प्रिन्स चार्ल्सान व्हडलें अवॉर्ड दिवंक थंय आपयल्लें खंय व्हडल्या सुप्रीम कोर्टाच्या लॉयरान दिल्ली ती साक्ष कालच हांवें आयकली व्हडलें अवॉर्ड ताका सगळ्या संवसारान आनी तें अवॉर्ड ताका काणयोंक तो वय थंय सुप्रीम कोर्टाचो लॉयर थंयच आसा इंग्लंडांत आनी तो येवन वतलो पळोवन पूण रतन टाटा थंय ना त्या सभेंत ना तें कितें भोवमान घेवंक तो थंय ना वो फोन कोणी विचारतालो तुका आपोवणें आसा तुका व्हडलें अवॉर्ड मेळचें आसा तूं खंय आसाय आनी तो म्हणलो खंय मुजे दोग पेटे हांगा हुशार ना तांकां पळोवन आसा म्हणलो मुजे दोग पेटे हांगा हुशार नात तांकां हांव पळोवन आसा म्हणलो तरी हाका कितें गरज तें भोवमानगी तें व्हडपणगी ती प्रशस्तीगी हांगासर कोणाक खंयच्या गरजांत आसात तांकां पावोवची गरज
पळया ल्हानसो केदो व्हडलो मनीस आका म्हणटात भाव भयणीन अशें इनवॉल्व जावचें अशें मेतेर जावचें अशें आमकां आमी त्या परिस्थितींत हाडचें जायचें सांग तें सांगून कशी व्हरता न्ही कशेपणी करून कशेपणी करन थोड्यांक बचाव करी जे म्हणल्या खातीर कोणा कोणाक कितें कितें हांव जाय जे देखून या पण आमचें मट्ट सोडया मट्ट नाका आमकां खंयच्याय परिस्थितींत कशें म्हणी कोणाक तरी सांगपाक सांगता वेळार कितें वाचलें आत्तां वाचलें उतर परत कशेपणी करून कशेपणी करन थोड्यांक बचाव करी जे म्हणल्या खातीर सगळ्यांकी जायना आमचे वरी भियेनाकात सगळ्यांकी व्हड नाडयनाकात थोड्यांक पुणी बचाव करी जे म्हणल्या खातीर बाचाव करी जे म्हणल्या खातीर कोणा कोणाक कितें कितें हांव जाय जे ते हांव जालो पळया न्ही निजायक तूं कोण शास्त्री वर्तें धर्मशास्त्र शिकलो शास्त्री तो सगळें सोडटा सगळें सांडटा कोणा खातीर हांव कितें कितें जालो ते हांव जालो जाय जे तें जालो हे सगळे सुवार्थे पासून हांव करता केवळ पळया न्ही कितें हे उद्देश पळया उद्देश पळया खाली सुवार्थे खातीर सुवार्थ म्हळ्यार बरी खबर तांकां पावोवचे खातीर पावाजे दिवंक आमी सगळें दिता पूण पावता गी पावल्या गी ताका थंय ताजे सशी पावल्या गी म्हणलें गरजेचें सुवार्थे खातीर देखून आज तुजी आनी म्हजी आमची सेवा सुवार्थे खातीर तुजो आनी म्हजो आमचो त्याग सुवार्थे खातीर देखून हांवें तें कांतार केलें मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक थोडे बडी साबार जाणे म्हाका विचारलां फादर तुमकां कित्याक हें हाडून दिवंक तें हाडून दिवंक हांगा तें व्हरूंक तांकां तें दाखोवंक हें दाखोवंक हांव धांवतां सगळ्यां खातीर मट्टा खातीर न्ही ह्याच खातीर तुमचो संबंद जेजू समेन घट करचे खातीर नाल्यार म्हाका कित्याक धाकल्याक सांगचें वडपणाक न्ही धाकल्याक सांगचें हांगा मागणें येतले एका कुटुंबाक तांकां जाय आसलीं कोंकडाची पिलां म्हाका अशी वळख आसली फोन केलो हांवें तो आनी तामिळनाडांतून हाडयली पन्नास हाडयली आनी आयल्यान खबरी दिली म्हाका हांवें सांगयतालें कुटुंबाळे हाडल्यात खंय आसात खंय सकाळीं मीस जाल्या उपरांत नश्ट जाल्या उपरांत गेलो गाडी काडून हाडून आयलो तांच्या घरा पावीत करून हांगा आयला हांव ट्रान्सपोर्ट काडून घेवन भियेनाकात हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार सगळें कोटाम सोम्याचे कोटान अशें एक दाखलो मात दिलो तुमकां हांगा कोणी खंयच्या गरजेक आयल्या तांकां काडून घेवन धांवतात हांव आळयेन तुमकां जाय ओके तें व्हरया तें पळोवंक जाय या आतां ही आमची बाबा भयणी आतां लागीं येवन पावली हांगाच 1 किलोमिटर रिक्षान आनी तांची कुटां तांकां घेवन गेले आमी हर एकल्याच्या गरजांत आमी पावोंक जाय जर तर तांणी सोम्याच्या एकवटांत ये जायत आका कित्याक काम म्हणचें नाका हें गरज गी आका तांकां हें करूंक ह्या जाग्या फाटल्यान आमच्या आकांनी वावराच्यांनी हांगा मागण्या घेतल्यांच्या गरजां खातीर जाग्या फाटल्यान हांव कितलें धांवलांक उत्ताय तुमकां जाल्यार ती आज अनुपकारी आसूं न्ही म्हाका तें गरजेचें न्ही उपकारी अनुपकारी तें तांकां सोडुल्लें पूण म्हजो उद्देश तो न्ही तांच्या गरजान पावल्या वरी तांणी सोम्याच्या एकवटांत आसा जंय रावा जंय आनी सोम्याच्या सेवेंत आमच्या सांगात तांणी मेळ्ळा जर म्हणल्यार एकच उद्देश सांपावला बरें तेका तुमच्यो कितें गरज जाल्या हांव ना म्हणना भियेनाकात खंडीत जावन तुमकां सांगाता घेवनूच येता हांव भियेनाकात आस्पत्रे जाल्यार आस्पत्रे दाक्तरा सरशी जाल्यार दाक्तरा सरशी आनी खंय जाल्यार आनी खंय कितें गरज आसल्यार सांगा भियेनाका ह्याच उद्देशान खंयचो उद्देश तो हे सगळे सुवार्थे पासून हांव करता सुवार्थे पासून हांव करता आनी कित्याक म्हाकाय तांतूं वांटो मेळ्ळा जाय म्हूण म्हजो एक बरवसो ही हांवें करची सुवार्थ खाली उतार मात जावन जो ह्या उतरा वरवीं जेजूचो एकवट जायचे जेजूचो एकवट आसा आमचो सर्वांचो एकवट जायचे एकच उद्देश एकच उद्देश देखून पळय आनी अवकाश मेळटा ना
देखून आमचे अवकाश मेळटना हांगा मात्र न्ही धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळूंक बेगीन येया हांगा मात्र न्ही अवकाश मेळटना धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळूंक बेगीन येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक पर मंगळारा शरणाचें तें एक्सिडंट जालें कार एक्सिडंट जालें मुखल्या कारा कापताले फाटल्यान येवन एसआयन तापटयलें पिठो पिठो कोणी ना आमी नातले हांव ना जिल्सन ना जेव ना कोणी ना आमी पयस आशिल्ले तक्षण बाबा रोणीक ताणें कॉल केलो हांवें कॉल केलो 15 मिनटां तें हांगा खंय तोक कोट्ट तो हांगा तो पावला बैकंपाडी तो मात्र न्ही थंय सांगता रीण आयला ताची भलायकी बरी ना जाल्यार 15 मिनटांनीच खंय आयली सम्याच्या सेवेंत आसले आनी एकल्याक सेवा दिवंक आयली आनी सगळो दीसभर थंय सांगता खंय वचूंक आसा तें पुलीस स्टेशनाक खंय वचूंक आसा तें शोरुमाक इन्शुरन्साक खंय वचूंक आसा सगळ्यांनी वचून आनी बऱ्या भशेन आनी घरा पावयले ही सेवा न्ही तर आनी कितें ही मोगाची सेवा न्ही तर वो त्याग न्ही तर आनी कितें हाका म्हणटात बाबूनी असल्या परिस्थितीन तुर्त परिस्थिती म्हळ्यार काले एमर्जन्सी म्हळ्यार काले आमच्या सुवार्थेच्या कामांत हर एक पोटी हर एक दीस हर एक घडी हर एक वेळा हर एक जागे तुर्त परिस्थिती आसाची तुर्त देखून असली सेवा करूंक सांग पावल तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता आनी कितें करता तो एक रंग स्थळार धांवंक तांगतले सक्कडी धांवतात खरें पूण एकल्याक मात्र भोवमान मेळटा हें तुमी आता नेनात सेवेचो परिणाम ह्या सेवेची इनाम सोदिनाकात सेवा केली देखून कितें म्हाका मेळटा कितलें म्हाका मेळटा तें गरजेचें न्ही देखून आनीक तो उदाहरण दिता दाखलो दिता रंग कितें एक रंगस्थळार रंगस्थळार धांवंक तांगतले सक्कडी धांवतात सक्कडी खरें धांवतात न्ही तशें रंगस्थळ धांवचें म्हळ्यार तुमकां कोत्ता न्ही सक्कड रावतात ट्रॅकार वय मू सुमार 5 जाण रावल्यात आनी एकच ऑयन दिता न्ही रेडी गेट सेट म्हणून वय मागीर थोडे काउंट डावन करतात न्ही 5 जाण ट्रॅकार रावल्यात वो म्हणटा गेट रेडी 1 2 3 ते एकदां मात धांवले उरले दोग थंयच रावल्यात अरे तुमी कित्याक धांवूंक ना 4 5 यू डिडंट टेल असले धांवल्यार पावता ते 1 2 3 म्हणटा 5 जाणांत 4 5 आमी सुवार्थेंत अशेंत आसा आपोवंक ना देखून आमी येवंक ना वचोंक ना आपयल्ली मात्र आयल्यांत जावं नजो त्याच भशेन हांगा इनामा खातीर आमी वेचे भोवमाना खातीर आमी वेचे रंगस्थळ असो एक आनी एक दाखलो ताणें दिला सक्कडी धांवतात आनी पूण एकल्याक मात्र भोवमान मेळटा हें तुमी नेनात न्ही पूण क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानांत वावुरल्यांक सगळ्यांक इनाम मेळटा संवसारांत दावल्ल्याक कोण पळय बेगीन धांवता बेगीन पावता ताका इनाम मेळोंक पुरो पूण सोम्याच्या सेवेंत निस्वार्थ सेवा दिल्ल्या हर एकल्याक भोवमान मेळटा तिमोथी बरयल्लें दुसरें पत्र 4 8 आनी 9 कितें म्हणटा आयका आतां 2 तिमोथी चॅप्टर 4 आतां नितीवंतपणाचो मुकोट म्हाका तयार दवरलेलो आसा आसा ओ मुकोट नितीचो ओ मुकुट नितीसो मुन्सिबेदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो म्हाका मात्र न्ही ताच्या येण्याक अत्रेगोन आसलेल्या समेस्तांक तो दितलो देखून ह्या शुभ वार्तेच्या शेतांत कोण वावरता तांकां सगळ्यांक मेळटलो दितलो तुमकां ती वापर उडास आसा मू सकाळीं 9 वरां रायले शेतांत वावर करूंक उपरांत 12 वरां रायले उपरांत 3 वरां रायले शक्की 5 वरां रायले वय मू आनी निमाणे तांकां मजुरी दितना एकल्याक 10 दितना आनी एकल्याक 7 आनी एकल्याक 5 आनी एकल्याक 2 दिवन धाडले ना कशें शुभ वार्तेक ते कोण वावुरता तांकां एकाच रितीन देव दिता देखून म्हजी सेवा आवडली तुमची धाकटी म्हणची दिनाकात हें घट्ट धरा कोणाचीच सेवा धाकटी न्ही कोणाचीच सेवा उंच न्ही पूण मोगाची सेवा करता तर आमी सगळ्यांक राखोन आसा कुरो मैमेसो खंय सर सर्गीच्या
सर्गींच्या राजाक आपणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पयला वड जेवण केला सर्गींच्या राजा आपणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पयला वड जेवण सगळ्यांकी देखून सगळ्यांकी आपणे सगळ्यांकी हें भोवमान देखून तांकां तुका आनी म्हाका आमकां आपणे दिता सांपावल कितें करूं स्वर्ध्यान पात्र घेता तो हर एक केलगाडी सर संगतीने मीत सांबाळता वट्राशी ना हर एकाक मीत आसा रीत आसा आनी त्या दळ मात्र जीक आसा हर एका ही कॉम्पिटिशना खातीर हे स्पोर्ट्सान जावन खंयचे जावन आपच्यान जाता एका दिसाचो खेळ गी तो तो आसा न्ही हुसेन बॉल्ट खाली ताज्या आनी एकल्याच्या मदें खाली 3 सेकंदाचे फरक हुसेन बॉल्ट फास्टेस्ट रन्नर म्हणून आयकल्या तुमी ऑलिंपिक्सात ताका आनी ताज्या उपरांतल्या हाका खाली 3 सेकंड फरक पूण ते 3 सेकंड फरक दवरच्या खातीर कितली वर्सां जावन दीस रात तो धांवून प्रॅक्टीस करनासता खाली 3 वंट हांगाय तेंच म्हणटा सांपावलो देखून एकूच बटी म्हाका सोंसणी कांय नासतना एकूच बटी म्हाका रीत नीत आनी कालें नासतना हांव जियेल्या काय जायना साबार जाणा तशें एकूच बटी आयिल्ल्या तक्षण जाय आमी ही सोंसणीकाय आमी ही नीत आमी ही रीत आनी ह्या रितीन आमी वावर करना सांगचें न्ही फाटल्या 27 वर्सां जावन कितली सोंसणीकाय जायची आमची 27 वर्सां 27 इयर्स आनी तुमकां थोड्यांक एखादी साकी हांगा ती सोंसणीकाय ना आज सकाळीं आयकल्लें सांजे भितर जायचे कितें वाचलें परत्यान वाच स्पर्धांत पात्र घेता तो स्पर्धांत पात्र घेता तो हर एक केलगाडी हर एकलो सर संगतीने मीत सांबाळता सर सांगतीने देखून तो हांगा हे शुभ सोम्याच्या हे 7th रीत आसा नीत आसा आनी तुमी जाणात डिसिप्लीन आसा नाजाल्यार 18 जाताले सज्जी घे बाजील पूण हांगा 18 आसा सांगा तुमी आसा कशी शिस्त आसा वय मू कसो वेळ आमी विबाडता गी विबाडता गी जाय जाल्ल्या बरी म्हळ्यार ती उर्बा आसा जेवांबयन त्या उर्बेन त्या उमेदीन आमी वावरीचे आनी बावन वेसो एक मुकुट जोडचे खातीर तांणी इतले साधन करचे ओ संवसारी मुकुट बावून वेसो काले म्हणटात लोंकडां माती खाता न्ही संवसारांतले सगळे मुकुट थोड्यांच्या घरा गेल्या कितें सांगतात पळया पादर शिल्डां पळया पादर कप्पां पळया पादर दवरल्यान खंय शो केजींत आमकां कितें पडून गेलां कित्याक मेळना कोणाक मेळना आमकां पडून गेलां पूण मेळिल्लो चिंतो दाखयचे शोकेस तुमची शोकेस खाली तुमकां मात्र हेरांक कांय फरक तुमचो फोंडी तुमकां मात्र तुजी वळख नातल्या हेरांक कोणाय की कांय फरक साबार जाणांक कळीत ना हांव एपटी आमच्याच कुटुंबाचे येयलें तांकां बसप्यांक घरा आपोवन व्हरून गेलो मागीर म्हणाले न्हू म्हजो डॅडी सरिल्लो हांगा दुबय ताका पुरला हांगा मागीर हाडून हांगा पुरलां आमकां वचोंक जाय म्हणून हय थंय गेली म्हाका ताजी वळख आहे कोण ताजो डॅडी आनी कोण ताजी कशेली ताजी बॉडी म्हणून म्हाका खंय फरक पडटा आज साबार जाणांक बरें देखून संवसारी भोवमान संवसारी किरिटां संवसारी मुकुट संवसारी कुरो पुरो कितें जातात वाचती वय बावन वेसो एक मुकुट जोडचे खातीर तांणी इतले साधन करचे बावोन येता थोडे आमी फुलांचे कुरो दवरता कोपेल आनी गे काले म्हणटा ताका पयल्या कुंभाराक माथ्याचो कोपेल न्ही वय काल्या कोपेल म्हणटात म्हाका कळना कुरो कितले दिसांचो एका घडये सांजे येता खंय उडयला कोणाक तो दुसऱ्याचा पळयतना पुरे माती जावन न्ही गे तांतूं बरें उश्टें पडून जेवण पडून कडी पडून दुकराची हें केलें पोडी पडून प्राय 52 वेसो नासवन वेसो ह्या कुरोवा खातीर ह्या मुकुटा खातीर तुमी साधन करचे पूण आमी बावन वसा नातलो मुकुट जोडचे खातीर साधन चलयता संवसाराक आनी आमकां कितले फरक आसा पळया
या आदल्या हप्त्यांत एका भावान म्हाका फोन केलो, अर्जंट फादर तुमची जायचे साला जायचे, तुमी मात्र हे आमकां कुमक करियेत, हेल्प कर. जायती हे भावा म्हणे. हे सुमार 2 वरां बसलो. आनी ताजी कंत, ताजी बेजार आहे, ताजे कुटुंबाचे कश्ट पुरा सांगा लागलो. ओ फादर तुमी 2 वरां बसतात गी म्हणून तुमी आतां म्हाका फोन करून 2 वरां बसय नाकात. लागशिलो आयलो आयतार. मागीर सांगूंक लागलो अशें अशें आसा फादर, म्हजो पूत शिकला, बरें शिकला, आतां संगीत शिकला, संगीत बरयता, संगीत कंपोज करता. तुमी एक कॅसेट काडा, सगळें हांव स्पॉन्सर करता, पूण म्हज्या पुताक हांगा हाडा म्हणालो. तो आसा संवसारी संगितांत. हांवें ताका सारकें सांगलें, उजवाड आनी काळोख म्हणले 2 संगती आसात. संगीत उजवाडाचें आसा, संगीत काळोखाचें आसा. हांगासर संगीत केवल माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर, कोणाच्या? हांगासर गायन कोणा खातीर? पूण तुजो पूत आसा संवसारांत, ताजें गायन सांजेच्या वेळार, जाजें गायन सदांय काळोखार, तें हांगा जायना. काळोखाक आमी उजवाडाक हाडिना. सारकें ताका साबार दाखले दिवन सुमार वेळ सांगलें. मी कशें तरी हांवें सांगलें, हांगासर जेजूक वळखून ताका दिल्लें तें देणें, तो जेजू खातीर गळसिता जाल्यार मात्र तें साद. देखून तुमी पळयतात की आमच्या सांगात आसलें कोणी स्टेजीर गायलेलें या खंयच्याय तुमच्या सामाजीक कार्यांत कोणी हांगा आसलें गायलेलीं आसा जाल्यार सांगा म्हाका. म्हाका सांगनासतना, कळीत नासतना खंयली पोवन गेल्यान जाल्यार आसा तें पळयल्या तुमी. नेक्स्ट हांगा आसचें ना तांकां चान्स उबें रावंक. कित्याक म्हळ्यार बाबीन अशें ह्या खातीर हांवें सांगचें ना, खाली ताज्या माना खातीर, महिमे खातीर. संवसारी मनीस ह्या भोवमाना खातीर वावुरता तर हांवें आनी तुवें भावून वसनातलो मुकुट वसनांतल्या मुकुटा खातीर. कसलो मुकुट तो? भावून वसनांतलो मुकुट कितें? महिमेचो कुरो ओडूल वाचुल्लें परत्यान वाचती 8वी वळू म्हाका तयार करून दवरला. तो महिमेचो कुरो म्हणटात सांपल. ऐका 2 तिमोथी chapter 4 verse 8. नितीवंतपणाचो मुकुट, नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. ओ मुकुट नीतीचो मुन्सिबीदार म्हणटात. वय तो सोमी निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र नाही, ताच्या येण्याक अत्रेगोन आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. तो महिमेचो मुकुट, महिमेचो कुरो. देखीन संवसारी काले म्हणटात वटपणा खातीर, संवसारांत कितें नांव जोडच्या खातीर कांयच नाका. भाव बीन क्रिस्ताच्या सेवेंत आसलें आमकां नाका. संवसारी मनशांक ते सण सोडा, तांकां आनी आमकां कांयच संबंद ना. आमकां जसलो कुरोय नाका, मुकुटी नाका, मानी नाका, सन्मानी नाका, कोणाचो अभिमानी नाका. आतां हांव उद्देश दवरता. हो उद्देश वावराचो, तुज्या म्हज्या आमच्या सेवेचो उद्देश हो जायचे. एकच उद्देश. देखून हांगा सेवा करतल्यांचो तुजो म्हजो आमचो एकच उद्देश जायचे. तुज्या म्हज्या आमच्या वावरा वरवीं कोणाक महिमान जायचे, कोणाक वचूं बारीच. मागीर आयकूंक मेळटलें वेग्गी सौम्याक आमी नांव वाडयचें. खंयच्या घ्या तुका तर आसा न्ही, ना वाड्या गावया कन्या वाकन या ना वाड्या स्तुती गावया उल्हास्या वर्णिया ताका हर्षया. Alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, amen, Jesus soumya. Alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, amen, Jesus raya. देखून तुजो आनी म्हजो आमचो जिणेचो उद्देश जे एकच. सांग जुवान बाप्तिस्ता बरी जुवान सुवांजेला वचपा 3:30 John 3:30. जुवान सुवांजेला वचपा 3:30 John 3:30. तो वाडत वचत वचत हांव ल्हान जायते आमी ल्हान जायते. देखून काल आमची सेवा आसतना मात्र हांगासर आमी उबा रावन कितें म्हणटात गडगड्या बरी. मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें गडगडो. थंय आसतना आमी सादे बळे, आमकां हें ना. म्हळ्यार समेच्या सेवेंत तशें. पण आमी थोडे फावटी पळयता
खंय वेदीचेर जेजूक मान जाल्लो आमी पळयना बदलाक सेवाक आमची एक न्हेसची रीत जावं दी, आमी एक रावची रीत जावं दी, आमी एक धांवची रीत जावं दी, आमी एक उठची रीत जावं दी, यो आमी एक न्ही भाव बीन आज मस्त शिकोवंक आसा देखून सत्राय घेया म्हणचे फटोवन पडनाकात. आमी कितले सोम्या मुखार खालते जाता, कितले आमी सोम्या मुखार ल्हान जाता, तितलें तो आमकां वर्तें करतलो. एक उडासा दोरा. पूण थोडे आमचे मदें आसले कितें खाली माना खातीर, स्थाना खातीर, अभिमाना खातीर या हांवें आज विंगड जाल्यात, पूण तो चड काळ उरना ते. कित्याक म्हळ्यार संवसारांत कोण मान अभिमान कोण आशेतात तो मेळना. आनी मेळ्ळ्यार तो थोड्यास पळयला न्ही तुमी कॉम्पिटिशन. हर एक हातूंत क्षेत्रांत कितें आसा कॉम्पिटिशन आसा. पूण ह्या हातूंत कॉम्पिटिशन हांवें आनी कितें सोडून जेजूक परगट करचें म्हणल्यार कॉम्पिटिशन ना. तुजें आनी म्हजें आमचें कॉम्पिटिशन तें आनी कितल्या जाणांक आनी कितल्या उर्बेन सांपावला बरी हांवें आनी तुवें जायत्यांक सोम्यासशें हाडूंक जाता म्हणलें मोतीन दवरून आमी जियेस. आनी कितें उरलें वाऱ्यार मुठीत मार नाही खरेपणी हांव कुस्ती खेळटा. न्ही वाऱ्यार मुठी मारचें म्हळ्यार खाली मेळटा म्हणून न्ही काही वाऱ्यार अशें मुठी मारचें म्हळ्यार कांय मेळटा म्हण ना म्हळ्यार व्यर्थ न्ही. वाऱ्याक मुठी मारल्यार कितें मेळटा जळारी मेळची ना ती धांवता. थोडे अशे जळार धरून की पळयतात मेळटा जळार जाल्यार मुठी मारून जो चक्का जायचे त्या दाळ कांय वसात. म्हळ्यार अर्थ तो न्ही कांय ना वाऱ्यांत काल मेळटा वाऱ्याक मुठी मारल्यार. देखून तो म्हणटा उद्देश दवरून धांवता. जायत्याच्या जिवितांत उद्देश ना. नो गोल. देखून आमी वट्राशी एक उद्देश आसूंक जाय. आनी तो उद्देश कितें एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी उद्देश. दाविदा भशेन दाविदाच्या जिवितांत कितें आसलो उद्देश आसलो. पावलाच्या जिवितांत कितें आसलो उद्देश आसलो. मागीर आमकां आयको मेळटलें शिसांच्या जिवितांत कितें आसलो उद्देश गोल रिजन टू लिव. एका उद्देशा खातीर हांव जियेता. हर एकलें विचारूंक जाय खंयच्या उद्देशा खातीर हांव जियेता. म्हाका सांवड करचे खातीर की ह्या म्हज्या कुटुंबाक पोसच्या खातीर की ह्या म्हज्या भुरग्यांक शिकोवन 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 बऱ्या फुडाराक तांकां पावोवच्या खातीर की खंयच्या उद्देशा खातीर हांव जियेता. देखून हांगा सांगपाक सारकें सांगता कितें वाचलें परतार मास्ती वळ देखूनच हांव उद्देश दवरून धांवता. देखूनच हांव उद्देश दवरन न्ही उद्वेग. थोड्यांक ते उद्वेग आसा मागीर थोड्या काळान तो उद्वेग काळान जाता झील म्हणटा आमी. हांगा मागणी येयल्यान ते थोड्यांच्या हांव कितें थोडे पटी मागणी करतना बाबा हो कृपेन भरला ओ हांव तूं सोम्याच्या मोगान भरला म्हण पुस्कू. मागीर बालून पळय पुग्ग्या पळय पुग्कुल्ल्या पुग्ग्याक पळय सुवित आपल्या कितें जाता मागीर पुस्कू मागीर आयकूंकूच ना. सीदा सांगता म्हाका बेजार ना. हांगा आसात तुमी थोडी उद्वेग आसल्या दीस मात उबे रावतात. उद्देश आसल्यार केन्नाय आमी उबे रावतात. सारकें जाणा जाया थोडी उद्वेग आसल्या दीस मात उबे रावतात पूण उद्देश आसली केन्नाय जेजू खातीर उबे रावतात. तुजे थंय उद्देश आसा की केवळ थोडे पटी उद्वेग आसा. जिरोन दी वचून भितर रिगाचे नांदरा देवाचे तर खाले आयकल्लें मात जाता. ह्या फुडान तरी उद्देशान आमी काम करया. आनी उद्देश नासतना आमी जियेता तर थोड्याच काळाक थोड्याच वेळाक सकाळीं बावुल्लीं सकाळीं फुलुल्लीं फुलां भोंवतात न्ही. एक पटी पावस येताना पळय किरलालें तो न्ही आनी पटी वत पडटा ना तशें जालां साबारांचें आत्मीक जिवन.
उद्देश दवर हांव धांवता वाऱ्यार मोठी मार न्हय मोठी मार न्ही खरेपणी हांव कुस्ती खेळटा खरेपणी कुस्ती खेळटना तुवें पळय हां जाता की पळय ना कुस्ती खेळटना तुवें मुट्टी मारूंक गुत्ता आसात तुवें तुजी ताकद म्हणटा तुजी सकत तुवें हांव वापरूंक आसा नाजाल्यार तूं पोंदा पडटा आनी तो वयर तुका आनी कशें म्हणलें बाबा आनी तूं सांगतलो मागीर दनपारां तो केदो WW पळोवन ताका बरें कशी कुस्ती करची म्हूण बरें आतांनी आनी आमचो जिल्सांनी आसा ताका सांगात दिता कुस्ती कशी करची म्हणून न्ही काल सांगचें हांवें आमी काल टीव्हीर पळयल्या न्ही गी कुस्ती केल्ले कोणी आहात गी म्हळ्यार तितलें कॉन्सन्ट्रेशन आसूंक जाय आसात न्ही गी बॉक्सिंग करचें तितले तुजी दिश्ट तीक्ष्ण आसूंक जाय केन्ना खंय मार पडटा म्हूण तुका सांगूंक जायना तशें म्हळ्यार तितलो काले म्हणटात उद्देश दवन तितले कितें म्हणटात काले म्हणचे अलर्ट म्हणटा आमी इंग्लिशान म्हळ्यार कोंकणींत सिद्ध तयार तशें हांव कुस्ती खेळटां हेरांक हांवें स्पर्ध्याक आपोवणें दिल्या उपरांत हांवूच उपकाराक पडा नासलेलो जायना म्हणल्या भियान म्हजी कूड हांव दंडयतां आनी ती मुठी भितर दवरता आतां साबार फुडें हांगा उलोवंक सुलाब हांगा उलोवंक सांगूंक सुलाब जर तर पावलां सांगल्या बरी आमीच कोणी कुस्ती खेळोंक आयलो म्हण म्हाका जायना रे तूं खेळ रे म्हणून गेल्यार न्ही थोडे तशें जाता आमी सांगता तूं कुस्ती कर अशी कर तशी कर म्हळ्यार न्हू थोडे आहात न्ही कोच तांकां खेळोंक ते कोच मात करतात न्ही गे हांगा तशें न्ही सांग पावल म्हणटा सांगिल्लें कितें आत्तां वाचलें न्ही मान हांवूच उपकाराक पडा नासलेलो जायना म्हणल्या हांव भियान तो पोंदा पडला हांव तूं सांगता मात्र म्हजें कोचिंग कांय ना पुराय हांव पोंदा पडून केदार सलवल्लो जाल्यार म्हजी कूड हांव दंडयतां आनी ती मुठी भितर दवरता देखूनच जें कितें हांव सांगता तें जारी करूंक म्हजी कूड हांव धमयता आनी मुठी भितर दवरता डिसिप्लीन म्हणटात हर एकांत नाजाल्यार जायना भाव म्हणे सोम्याच्या ह्या राजा खातीर वावर करूंक जायना देखून कमिटमेंट म्हणटा आमी समर्पण म्हणटा आमी समर्पित हांव जेजू समर्पित तुज्या सेवेंत म्हजें जीव मोगान तूं स्वीकार कर कानीक जाव म्हजें सर्वस्व समर्पित हांव जेजू समर्पित हांव जेजू देखून थोडे काल थोडो वेळ थोडी दीस थोडे म्हयने थोडीं वर्सां वावुरता मागीर हांव परतो संवसाराक येता म्हळ्यार जायना दीस रात हातूं आसा त्याग हातूं आसा सॅक्रिफायस हातूं आसा मात्र न्ही तुकाच तुवें दमोवंक आसा तुकाच तुवें शिस्तेक हाडूंक आसा तुकाच तुवें ल्हान करूंक आसा हें कश्टांचें काम देखून हांगा सावार फुडें हांगा तो उलो दिला न्ही आजावनी वर्तें काम सुवार्ता परगट करचेवनी बरें यावं कितें म्हणटात उत्तम अत्युत्तम दुसरें खंयचें ना पूण हें करूंक की जायतो त्याग आसा सॅक्रिफायस आसा देखूनच हें करीत जाल्यार कोणा खातीर तूं करताय ताका आमी वळखपाक जाय देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता जो असो शुभ वर्तमान अवसर 12 आनी ओळ 20-32 पर्यंत हेर जातीचे जेजूक सोदतात पयलें जेजूक सोदा सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सगळां शांती जोडतात तर तूं देखून आतां फाटल्या 27 वर्सांत हांव न्हू धर्मा खातीर हांव वावरिना बेनाका जाती खातीर या कुटुंबा खातीर सैऱ्यांदऱ्या खातीर संस्था खातीर हांव वावरिना हांवें तुमकां उक्त्यान सांगलां म्हजो वावर कोणा खातीर तितलोच ना खंयच्याय संस्थे खातीर ना खंयच्याय धर्मा खातीर ना खंयच्याय मनशां खातीर ना खंयच्याय कुटुंबा खातीर सैऱ्या कोणाकच ना देखून आज हांव कितलो स्वतंत्र जाला पळय कशी सुटका मेळ्ळ्या पळय आसा की म्हजेर दबाव संस्थे खातीर काम कर म्हणून आसा की म्हजेर दबाव कुटुंबा खातीर वावर कर म्हणून आसा की म्हजेर दबाव ना हांचे खातीर तांचे खातीर मात्र वावर कर म्हणून आसा ते आसा वो वावर कोणा खातीर पळय न्ही
तुम्ही असे स्वतंत्र झाल्याशिवाय जायना भाऊ बहिणी, करूंक जायना. आणि स्वतंत्र जायनातले कितें करतात? होय सांगल्या बरी, वडिलां खातीर, सेवकां खातीर, ह्या संस्था खातीर, समाजा खातीर, ह्या धर्मा खातीर, ह्या पंगडा खातीर करतात. देखून हांगा आज आमकां सारकें कळटा, जात कातलेकी नासतना जेजूक सोदा. कितें वाचलें वयर, कितें बरयलां? हेर जातीचे जेजूक सोदतात. कोण आसा तिजे? सोदून तो खायलो सोमी, तुझे घरी पावलो, काळो कांताव तो कुल्लो सोमी, उजवाड तुजो. जेजूक सोदतात. तुवें आनी हांवें आमी कोणाक सोदीचे? हांगा येताना कोणाक सोदून या? आतां जेरिको या सामने सारे नाकात. आनी कितें सोदून येनाकात? आज जेवण आसा आगी म्हणून, या तो मेळटो आगी म्हणून ताका सोदून येनाकात. आनी कोणी तुमकां मेळ्ळ्यार तांकां सांगा जेजूक सोदा. जेजू मेळ्ळ्यार तुका जिवीत मेळ्ळें. कोण मेळ्ळ्यार? नी नित्यानंद, ನಿತ್ಯ ಆನಂದ, ಆನಂದ ಆನಂದ ನಿತ್ಯ ಆನಂದ. ಯಾಕೆ? ಯಾರು ಕೊಟ್ಟದ್ದು? ಯಾರು ಕೊಡೋದು? ಕೊಂಚಗಿ ಕನ್ನಡ ಅಂತ ಮಾಗೀर आमचो भाऊ जिल्सन म्हणटालो, ಎಂತ ಆನಂದ ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಗಿರಲು. जायत्यांनी म्हाका सांगला, फादर त्या आराधना वेळार कन्नड कोंतार कितलें बरें जाता नेंगे म्हणून. हांवें सांगलें ह्या फुडें एकच कोंक न्ही उरलें, पुराय कन्नडा करया म्हळें हांवें. नेंगे प्रेज द लॉर्ड. मागीर तुमी म्हणू काली कोंतारा मात करतात हांगा म्हणून. नेंगे बरें जाता न्ही? आमकां आनीक आराधनात खुशी जाता, खुशी जाता आमकां ना आयकनाकात. आमकां आनीक जेजूच्या एकवटांत जमो गांजेच्या कुरपेन उसवाडांत रावोंक साध्य जाता. देखून हांगा कोण ते जेजूक सोदून येतात पळया? आराधनाक म्हण परबेक आयिल्ल्या मदले. ते आयिल्ले आराधनाक परबेक म्हणून. कशी आमची जाता पळय सांत मारी हांगा सबार्थन येतात ह्या सांताच्या. पूण कोणाक सोदून येतात तुमी जाणात? तोच्या नांवान, हाच्या नांवान आयिल्ले थोडे ग्रेक असले. तांणी गलिलियाच्या बेतसाइदा गांवच्या फिलिपा लागीं येवन विचारले. थोडे मात्र सकडनी. ते आयले आराधनाक, ते आयले पेस्ताक. पूण एकलो मेळटा गलिलियाचो फिलीप मेळटा तांकां, ताचे कडेन विचारले, सायबा आमकां जेजूक पळय जय म्हूण आशा. आहा जेजूक पळोवंक जाय, म्हाका जेजूक पळोवंक जाय. दीस रात म्हाका या परत परत जेजूक परत परत सदांच म्हाका जेजूक. ते आयल्यात जेजूक पळोवंक आयल्यात. पूण फिलिपाक वाट कळीत ना. फिलिपान येवन हे आंद्रे कळयले. पळय आनी कोण हांगा रितीरेक आयिल्लो, फादर जेरीक मेळोंक जाय म्हूण चिंतून आयला. पूण जेरी फादर जेरी कोण ताका कळीत ना. आनी कोणा कडेन विचारलें ताका कळीत ना. पूण आंध्रू कळीत आसा. देखून कोणें आमच्या बेन्नान ताका आंध्र सरशी हाडलो. आंध्रून कोणा सरशी हाडलो? जेरी सरशी हाडलो. हे समजता तुमकां? पळया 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 कितलें गरजेचें पळया. ना साहेब हांव जेजू म्हणून ताणें बेन्नान ताका भायर आपोवन व्हेलो जाल्यार तो येतालो गडीपार. ना ओत्तू ओत्तू हळे देवाच्या वता दिवसा ओत्तू सेवाक आंड्रू हाका मेळ्ळ्यार पुरो मेळ्ळ्यार थंय उरतालो. वय मू कितें जाता? दोगांयनी वचून हें जेजूक सांगलें. दोगांयचे मन एक जायचे. काले हांवें धाकल्याक नांवां काडलीं भियेनाका. दोगांयचें मन, फिलिपाचें मन आनी एंड्रूचें मन एक जायचे. आयिल्ल्या हर एकल्या कोणा सरशी व्हरूंक कितें म्हटलें आतां? दोगांयनी मेळून दोगांयनी वचून हें जेजूक सांगलें. पळय आनी हाका म्हणटात उद्देश, हाका म्हणटात वन गोल. तुजो म्हजो आमचो एकूच उद्देश. हांगा सेवा करतल्यांचोय, हांगा मागणें येतल्यांचोय एकूच उद्देश. सर्वांक कोणा सरशी हाडचो जायचें न्ही, सेवाका सरशी वचचो. देखून पयलें हांव सांगता, आमी जायतीं मिसाळल्या मिसाळल्या म्हळ्यार कोत्ता न्ही तुमकां, पासाळल्या जायत्यांच्या सूख वावरा वरवीं.
आम्ही साहित्य पासाळले आमच्या सुख वावरावर बी देखील हांव हातू बद्द म्हण येत सुरता ना सगळ्यांनी वळखा जाय सगळ्यांनी पळय जाय सगळ्यांनी ऐका जाय सगळ्यांनी सतमान जाय दोगांयनी ताका खंय व्हेलो जेजूशी व्हेलो जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आतां आले पावल्या पळया त्या जळ मात महिमा जातात नाजाल्यार जायनात आमी कितलोय संको वाडयल्यार जेजूक महिमा हांगा हॉल भरल्यार जेजूक महिमा जायनात जेन्ना आयिल्लो हर एकलो जेजूक सोदून येता जेजूक मेळोंक येता जेजूक आयकूंक येता जेजूक पळोवंक येता तेन्ना ताका मनशा पुतान महिमा जोडची घडी आतां आयल्या ते गंत हांवें बेस्टच न्ही ती कांतार कित्याक केलें धांवून येया रे बेगीनसे येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनसे येया धांवून येया रे बेगीनसे येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनसे येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका ओ 3-4 दिसां पयलीं एका भावान फोन केलो पयलीं ताणें केलो ताका हांवें सांगलें मागीर अशें फादर अशें तुमकां मेळोंक जाय कावन्सिलींग जाय हांव कोणाक कावन्सिलींग दिना म्हळें न्ही भुरग्याक आनी येवंक जाय येया शुक्रारचे शेनवारचे येया भुरग्याक आनी येवन येया सकाळीं 8 ते सांजे 4 वरां पर्यंत येया भुरग्याक सांगाता घेवन येया न्ही भुरग्यांक हाडयेत गी ल्हान कुक्कुल्यांक घेवन येतात येया 3 वर्सांचे भुरगे न्ही भुरग्याक हाडल्यार वांजेल रजार करतात गी भुरग्याक वांजेल रजार करिना तुमकां वांजेल रजार करता म्हळें हांवें भुरग्याक वांजेल रजार हांव करिना ताका घालून समजता पूण तुमकां वांजेल रजार करता आमी सकाळीं 8 ते सांजेर तुमकां वांजेल रजार जाल्यार मागीर भुरग्याक वांजेल रजार जाल्ल्या बरी आमच्या भुरग्यांक पयलीं कोणाची वळख दिवची आमी जेजूची वळख दिवची हांगा पयलीं पानांनी आंदरून पळय ताका हाडल्या बरी जेजू हरशीं ताजे उपरांत ताका समजून बायल परतून फोन करता न्ही ताका उलोवंक कळना फादर हांव भुरग्याक हाडना आयल्यार तुमी तिके विंगड मागणें करतात की सांगलें सगळ्यांक सांगाता घेवन मागणी करची विंगड मागणें करूंक ना आज पळया न्ही मनीस कसो पटवून पडला पळया विज्ञेचे विज्ञासाचे आमकां वेळ दिवंक तेंत आस्पत्रेंत डॉक्टरा मेळूंक सकाळीं तावन सांज मुसार वय मू तेंच एअरपोर्टांत फ्लायट धरूंक सकाळीं तावन लज मर्याद नातल्ली आमी तुमी न्ही आमी अशें सांगल्यार म्हाका समजता आज पळय आनी कितलो वेळ आमी जेजूक दिता म्हणलें सवाल आनी हे दोगीक वेगळी हाडून येतात आनी जेजू म्हणालो हांगा म्हजे सटचें हाडलें देखून मनशा पुताक महिमा जाली सतत हांव तुमकां सांगता गवाचो कण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता देखून सबार जाण आमी काली बिकान जावनूच उरल्या म्हळ्यार काली म्हणटात ते सीड म्हळ्यार बी जावनूच उरल्या आमी मातयेंत पडा जाय भाव भयणीनो हर एकल्यान मातयेंत पडचें म्हळ्यार आमी मातयेंत पडोन नव्यान किरला जाय नव्यान किरलान पोरच्या शिकोवण्या सांगलें न्ही गी जड जायचे पालवी जाय कणस बरा जाय दानी दिसा जाय मागीर तें फळां बरी जावन कातरूंक लुवणेक तयार जाय आमी आनी बीन दवरून तसो काणयोन तसो आमकां मातयेंत पडोवंक नाका तें तुका काणयोन आसा हळे बी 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 हांवें सांगलें न्ही तुमकां एक काणी म्हातारी म्हणाली म्हाका पोनोसी जाल्यार तूं म्हाका बिकान दिताय वय बिकान वर घाल मातयेंत जड जाता रूख जाता रुखार पोनोस जाता तितले खाड आनी खा म्हणालो न्ही आमकां फळ दिवंक नाका कशें सांगता पळय जेजू मातयेंत पडोवंक जाय तें किर्लोवंक जाय म्हळ्यार जेजू तें आमकां जिवीत आमी जोडी जेबम आसल्यार बरीत आसल्यार कितें आमकां आनी त्या वेनूच्या कारकळच्या काले फरक आसल्यार बरीतात ते ल्हानी जायनात मोठे जायनात बारीक जायना कालिल्ले वता काळे जातात कोण आमकां सांगता बाबा वयनी आसल्या कडेन आसा एकलो सगळी रात 2 वच्चितालो तिशीन पावना पलतोडी तोडी ताण पलतोडी पावना सगळी रात वच्चिता दीस उजवारतना पळयलें खंय 2 हांगा बांदिल्ली आहा पळय एका सरा ती चोडोवंक ना ताणें सगळी रात वच्चिता तशें आमी कितलीं वर्सां वच्चिता
पण काही बांधून घालल्या आणि की काय बांधून घालला पडले सारा देखून त्यांचं असल्याकडे इतकी जागडे उरले अंच्याने उरले नो चेंज म्हणून मग कराय का तो मोराज जाल्यार यथेश्ट फळ दिता मोराज आहे त्याग म्हणा तो वडोला मेकले सांपावला बरी आमच्या गर्वाक आमच्या अहंकाराक आमच्या स्वार्थाक आमच्या संसारी जाणव्याक आम्ही मोराज आहे असा बार आम्ही ते कान घेऊन सुजीत पाटला करून स्वतः जाय ना बा बहिणी संसार कान घेऊन संसारची रीती रिवाज कान घेऊन संस्कृती कान घेऊन संसारची वडपण कान घेऊन आम्ही त्यांचे पाटलाव करता म्हणा जायना कंडी जायना मोराज येता का आम्ही सोडीच येते नाका म्हाका ते म्हाका नाही आमकां नाही ते कितले आपण सांगला आमकां आनी संवसाराक संबंध ना संवसारी मनशां थोडी संवसारी मनशां म्हाका हाजेर करतात हांव तांकां हें करूं वचना धाकल्याक फाटल्या दिसांनी फटाफट मॅसेज करून तसो आमकां हें कर ना संवसाराची कामां आमी करूंक वचना पण देवाच्या भुरग्यांची खंयचीं कामां आसल्यार आमी तक्षान रेडी तयार धांवून येता भियेनाका पण संवसाराच्या कामांत आमी हात घालूंक वचना संवसारी मनशांच्या नाका आमकां जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडोवन घेता जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सस्नीक जिणेक सांबाळता साबार जाणांक आमकां लांब काळ जियोंक जाय म्हळ्यार आमचो जीव लांब काळ आमकां दवरूंक जाय पूण ह्या लांब काळांत आमी कितलें बरेंपण आदारलां म्हणल्यार आमकां तें पळोवंक नाका व्हरून पळोवंक नाका इतलो काळ आमी जियोनी इतल्या वर्सांनी आमी कांयच बरें करूंक ना जाल्यार तितलो काळ जियोन कितें फायदो हाव लाँग यू लिव इज नॉट इम्पॉर्टंट हाव वेल यू लिव इज मोर इम्पॉर्टंट कितलीं वर्सां आमी जियेता म्हणलें गरजेचें न्ही आमी जियेलीं इतलीं वर्सां कितलें बरेंपण आदारना आमी जियेल्या म्हणलें गरजेचें देखून आतां जायत्यांक सुरसुरे न्ही 50 उपरांत तुजी वळख जाली जेजू म्हणून सुरसुरतात कित्याक 50 वर्सां विबाडली म्हणून कितलें बरेंपण आतां ह्या थोड्याच वर्सांनी हांवें केल्लें बरेंपण जाल्लें बरेंपण म्हज्या मारिपात कितल्या जाणांक जाल्लें म्हणटात उदारपण म्हणजे या बरेंपण या तांकां मेळ्ळें जिवीत तें पळयतना पयलेंच म्हाका हें मेळिल्लें इतलो काळ पर्यंत आनी बरें करियेत न्ही म्हणलें सवाल आमकां येता न्ही देखून हांगा तेंच सांगता कितें वाचलें परत वाच जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता देखून आमकां जिवाचो मोग नाका आज मरतांगी फाल्यां मरतांगी मरोंक आसा तें पूण मरच्या पयलें सरच्या पयलें अंतरच्या पयलें वेच्या पयलें पोणांत धूळ जावन माती जावच्या पयलें कितलें बरेंपण हांवें आनी तुवें आमी आदार येता म्हणलें गरजेचें देखून कितलीं वर्सां आमी ना आयचोच दीस म्हणून मदर तेरेसान म्हणलें आसा ह्या जाकां खातीर तुवें भेटोवचें तें मीस तुजें पयलें मीस म्हूण चिंत आनी आखरेचें मीस म्हूण चिंत आनी मोगान तें भेटय म्हणून आज हांव मीस भेटयता जाल्यार हेंच म्हजें पयलें मीस म्हूण चिंत आनी हेंच म्हजें आखेरीचें मीस म्हणून तूं चिंत म्हळ्यार आनी एक अवकाश आसा या ना म्हणलें तुका कळीत ना तें चिंतून देवाक मानवच्या रितीन भेटय म्हणून त्याच रितीन हो दीस आमचो तुजो म्हजो आमचो निमाणो दीस म्हूण चिंतून असो आज कितलें बरेंपण आदार येत म्हणून चिंतून आमी जियेचे म्हणटा देवाच्या उतर फाल्यां आज सावया नांव सांगूं जाता की हांवें परवा एक दाखलो दिलो न्ही बँगलोर एकल्याची सर्जरी केली खंय हार्ट सर्जरी आनी एकल्याची हार्ट सर्जरी करतना ताची सर्जरी करच्या पयलीं तूं गेलो कोण सर्जरी करतलो डॉक्टरच हार्ट अटॅक जावन देखून कोणाकी सांगूंक जायना कोण केदाळा म्हणून देखून तांकां सांपल म्हणटा जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव ओगडोवन घेता देखून जिवाचो मोग नाका जिविताचो मोग करा हांवें जिवीत जोडलो हेरांक तें जिवीत दीस वडोली हें हांगा उल्लेख केलो न्ही जीव आसा सगळ्यांनी पूण जिवीत आसा आज म्हजो संतोश जायचे जीव तुमचें तें आसलो वय पूण म्हज्या हातूं जिणेंत कितें केलां हांवें जिवीत जोडलां आनी जायत्यांक तें जिवीत जेजून घालून दिलां आमकां जोंस म्हणजे वचो दावळदा हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक गे जिवीत दिवंक जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान हांवें आनी तुवें आमी कितल्या जाणांक जिवीत दिलां जीव दिवंक आमकां जायना
तुवें आनी हांवें आमी जीव दिवंक जाता. जीव दिल्लो कोणें? जीव दिलो देवान. वय मग पूण हांवें आनी तुवें आमी हेरांक कितें दिवंक जाता? जिवीत. आमी आपणावन हेरांक जिवीत, शांती आपणावन शांती, मोग आपणावन मोग, गिन्यान समजोनी जानवाय आपणावन समजोनी जानवाय. मात्र न्ही सगळे काकलूच आपणावन काकलू पळय न्ही हें दिवंक जाय. आज तुवें आनी हांवें आमी कितल्या जाणां कडेन लढाय केल्या आमी सगळ्या तुमकां विग्गी उडास येता. कितल्या जाणांक गाळी येतल्यात म्हळ्यार आनीक विग्गी उडास येता. कितल्यो फोटी मारल्यात म्हळ्यार अब्बा फोटींगत म्हणटात. वय मग पूण तुवें आनी हांवें आमी कितल्या जाणांक जिवीत दिलां म्हणटा न्हू. जिवीत म्हळ्यार समजना. देखून सांग पावलो आमकां अशें सांगता बरें करा बरें आदारा मात्र न्ही जिवीत जोडा जिवीत दिया. या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेष करता तो आपलो जीव सासनीक जिणेक सांबाळटा. नाही ते जाल्यार मात्र तुजे विशयान कांय चिंती नासतना हेरा विशयान चिंतून तूं जियेता जाल्यार मात्र तुका मागीर राखोन आसा. कितें फुडें सांगलो मैमेसो कुरू कुरो. देखून संवसारांत आमकां कुरो तो नासवचो करो उडल म्हळें न्ही सांपावलान. कळलें तें बावोन वेसो भोवमान माती खावन वेसो भोवमान तो नाका आमकां. हांगा तो कितें म्हणटा तुज्या मुखल्या जिवितांत तो आपलो जीव सासनीक जिणेक सांबाळटा. सासनीक जिणी येसो करो. देखून थोडे काळ वावरूंक ताजे उपरांत आमकां कळटा इतलो काळ वावरल्यार आमकां इतले रिटर्न्स मेळटा म्हणून. बाबा तुमकां तुमच्या बिझनसान बरें वता आसा न्ही गे. हांव इतलीं वर्सां सर्वीस केल्यार सर्वीस जाल्ल्या उपरांत म्हाका बोनस आनी काले PF प्रॉविडंट फंड पुरो मेळटा म्हणटा. वय मू तो न्ही ह्या सर्विसा विशयान ह्या प्रॉविडंट फंडा विशयान कोणाय की उडास येना. सांग पावल सॉरी जेजू तेन्ना आमकां सांग सासनीक जिवीत तुका राखता. कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करो. अशें जंय हांव आसा थंय तो म्हजो सेवकी आसतलो. वडोलान सांगलें काले पळय पुसा हातान घेतले आसतना आमी क्रिस्ताची जायना. ह्या देवाच्या उतर हांगा उबे रावन हांवें दिल्ले आसतना आमी क्रिस्ताची जायना. कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करो. म्हजो पाटलाव करूं म्हणटा. न्ही धर्मासो न्ही जातीचो न्ही भाशेचो न्ही सेवकाचो न्ही आनी कोणाचो. देखून आज तुवें आनी हांवें आमी खाली जेजूक मात पळयचें. देखून तो ओडोला हांवें तो दाखलो दिलो. सीधा जेजूक पळोवन येतना आमचे वाटो सारक्यो जातात. वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्य हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी राव. वाट दाखय तूं वाट दाखय. आमची तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताजेर आसा जाल्यार तो वाट दाखयता. सारकी वाट दाखयता. खंयच्याय घडये तो वाट दाखयता. बाब हें तुमच्या मतीन कशें आसा ताका उलो मारतना हांव नेना कितें करीत हांव नेना ह्या परिस्थितींत कशें मुखार सर ताका उलो मारा पळया तो कशी वाट दाखयता पळय. हर एका परिस्थितींत पयलें ताका उलो मार. कशें तो हें आंजांक धाडटा म्हळ्यार आंजांक म्हळ्यार दिसानांतल्या आंजांक न्ही तटक्क घान. हांवें ओडोल दाखलो दिलो कितल्या 15 मिनटांनी ती भाऊ रोणी आनी रिना पावली थंय ताका उलो मारतना. संवसारी मनीस कोणी नातली थंय वळखीचे कोणी नातली थंय सैरी कोणी नातली थंय. पूण सोम्याक उलो मारतना सोमीच तुका सांगताळे हांव धाडटा म्हज्या दुतांक तुज्या मुखल्यान. ते तुमकां वाट व्हरतले. हाज्या पयल्यान सांगलां न्ही गे तो मुखल्या मुखार वता म्हणटाना आसलें पुरो सोमा करनत वाट नीट करनत पणकुले बरनस ही कितें गुडे आसले ते कातर समाताट करनस. वय मग दुस्मान आसा तर तांकां दुस्पाटावन वय की न्ही. काळोख आसा जाल्यार तो दावणान उजवाड वय की न्ही. पळय अशें ताज्या फाटल्यान वेतान आमकां कांय कश्ट नात गुंड्यो नात ह्या कटशे नात ह्या कांटे कुंटे नात ह्या सोर नात. देखून केदाळे जेजू मुखार येता तुमच्या फाटल्यान ये म्हूण फाटीं पळय नाकात. बदलाक जेजू तूं तुज्या मुखार वचूं हांव तुज्या फाटल्यान येता म्हूण जेजूक पळोवन तूं आसा. सोराचें बेना आनी हाजे सरपाचें बेना. साबार जाण आमी कितें जाता आमची दिश्ट आमी सुकयल्या. जेजूचेर दवरची जायली ती दिश्ट हांवें सांगलां न्ही की किर्तन 34 आनी वळ 5 नदर तुमची ताचेर दवरा आनी तुमचे मुखामळ केन्नाय 34 किर्तन 34 वर्स 5
Psalm 34 verse 5. ताचेर नदर लाया ताचेर नदर पूण आमी सबारपुटी ताचेर दवरची नदर काडटा आनी उडो सांगलें न्ही की कोण पोंडान गेले आनी तांचेर दवरता. फाटल्या 27 वर्सां म्हजी नदर ताचेर, म्हजी दिश्ट ताचेर, म्हजी हेम कितें म्हणटा हुस्को ताचेर. चूक कोणी हांव कोणाकी चिंतिना भाव भयण निजायकी. ह्या म्हज्या फाटल्या ह्या मिसांवांत चूक कोणी हांव कोणाचो उगडास यो तो आसलो जाल्यार वो आसलो जाल्यार ही आसा पयलें ताचेर. आतां कितें आतां फाटी हे अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकय आसतलो. म्हजी सेवा करतल्यांक म्हजो बाप मान करतलो. पळया न्ही जाय की तुमकां हाजे वनी वर्तें भोवमान जाय की. ताजी सेवा करतल्यांक कोण मान करता? संवसारचो मान जाय की आमकां. बापूच आमकां मान करता जाल्यार बापानूच आमकां स्विकार केला जाल्यार बापानूच हो म्हजो पोतो हो म्हाका मानवाला म्हणून आयकोनचे भाग मेळ्ळ्यार तुमचे तसल्यांचे म्हाका उतार जाय की. म्हणचे हांवें हे आशेच जाय आमी. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपान, हांव अत्रेकता आयकोंक धनिया तुज्या उतरां. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर म्हज्या काळजान. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये बिडार कर. त्या वेळा खंय गेल्यार सोमी तुजे सोमे तुज्या काळजान. देखून एकच हें उद्देश दवरून आमी जेता जाल्यार त्या दाळा आनी कितें जाता अशें सोमी तुजे सोमे आसतना हर एका घडये हर एका वेळा हर एका काळा हर एका संदर्भार कोणी आसोनी केदो व्हडलो आसोनी तूं ताका उंच उबारताय तर कितें राखोन आसा ऐका मुखली व्हड. मनशा पुताक वयर उबारी जाय. कोणाक उंच उबारी जाय? कोणाक व्हडलो जावन भुरग्याक वयर उखल्ल्या बरी हें कोणाक आमी उखल्ली जे भुरग्यांक वयर उखलूंक वचनाकात. हे तुमच्या भुरग्यांक सांगा कोणाक वयर उखलूंक. हायर हायर higher, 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 lift Jesus higher, lower, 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 stamp Satan lower. कोणाक उंच उबारी जाय? कोणाक सकला पांय मस्ती जाय? हें कन पळया न्ही जेजूक तुमच्या कोणाय मुखार म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजे सोय आसा. तुमकां पिशे म्हळ्यार व्हडणी तांणी पिशे म्हणल्यार आसतना आमी पिशे जाताय जाताय. कोणाक आमी उंच उबारता कोण आमकां उंच उबारता आनी आमकां उंच उबारलेले एक दीस ते पिशे म्हणले पळयतले खंय ताव न्हू त्या ग्रेस्त मनशा बरी खंय ताव न्हू कंदाका ताव न्हू म्हणजे केदींग सला जानाकात. म्हजो जेजू म्हणूंक म्हजो स्वामी म्हणूंक म्हजो धनी म्हणूंक म्हजो रक्षक म्हणूंक म्हजो सोडवनदार म्हणून केदींग सला जानाकात. मनशा पोताक वयर उबार जाय. आनी म्हजे काळीज आतां कंती भिरांतेन भरला आनी हांव कितें म्हणो बापा एक घडयेंतलो म्हाका निवार म्हणोंक गे. पूण मनशा पोताक उंच उबारच्या पयलें जेजू ताची कंत उसारता. कंत म्हळ्यार तांणी कितें पुराय सोसूंक आसा म्हणून ह्या घडये कितें. पूण हें सर सोंसी जाय म्हणूनच हांव ह्या घडयेक आयला. देखून हांव आनी तुवें आमी एग्जामान पास जाल्यार शिकाचें की नाका शिकोवंक कश्ट आसा की ना. दीस रात सगळें खाण जेवण कालें पुराय सोडून शिकाचें की नाका वय. पूण शिकल्या उपरांत बरें करून बरयल्या उपरांत मार्क्स येता रिजल्ट येता ना रँक येता ना पळया ते आमकां समजता जाल्यार हांगाय मनशा पोतान सोंसी जाय कित्याक तो कुराव आपणावच्या खातीर तें ससनी जिवीत तुवें आनी आमी आपणावच्या खातीर. मनशा बापा तुजें नांव महिमे बरीत कर. तुजें नांव हांगाळे जेजू ताचें नांव महिमे बरी जावं म्हणना. बापाक महिमा दिवच्या खातीर तो हें सोंसता हे कश्ट तो सोंसता त्याग तो करता. देखून जेजूक महिमा दिवच्या खातीर जेजू सोंसिल्ल्या बरी हांवें आमी हे कश्ट सोंसी जाय त्याग आमी करीत जाय. कोणाक महिमा जाय जाय आनी जेजून कोणाक महिमा दिली बापा तुका महिमा जावं. तेन्ना अंतराळांत एक थाळो आयलो हांवें ते महिमे बरीत केला. पळया न्ही तुजी इच्छा आसल्या जालें तुजो उद्देश सारको आसल्या जालो ते महिमे बरी जावंक देव वाटूक ती करता. देखून हांवें सांगलें उद्वेग न्ही उद्देश कळटा न्ही उद्वेग म्हळ्यार थोडे गुच्च बडी अश्यो पुलतात मागीर घडयेन पूण उद्देश आसलो पाटी पळयना धांवनूच आसता हांगा जेजू तेंच कन्न आसा
आतां दळा हांवें ते महिमे बरीत केला परत्यांनी हांव ते महिमे बरीत करतलो पळ्यांनी महिमे बरीत केला कित्याक तूं म्हज्या खुशे काल जालाय तुका तुवें ल्हान केलाय वो त्याग तुवें कर्ण ह्या कश्टांक तुवें वेंग मारल्याय देखून हांवें ते महिमे बरीत जावंक केला थंय जमो जाल्लो लोक ताळो आयकून गडगडो जालो म्हणालो देवदूत ताचे लागीं उलयलो जायजे म्हणाले हेर म्हण सगळ्यांक आयक कशें पळय देव उलयला बापाचो ताळो सर्गीचो ताळो म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा न्ही पूण तांकां खाली आवाज मात आयकला पूण त्या आवाजांत म्हणजे एका कंतारान कोपान तांचेर दांपान घाले बापान आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच कर कोपान तांचेर दांपान घालें बापान तांकां आयकाशें केलें मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा जायते आसात संदर्भ बाप उलयलो पूण आयकतल्यांक आवाज मात आयकलो गडगडो जालो म्हणाले पूण देवदूताचे लागीं उलयलो जायजे म्हणाले आनी हेर. थोड्यांक कशें सडन कसो आयलो आवाज म्हणून देवदूताचे कडेन उलयले जायचे म्हणाले पूण जेजून तांकां सांगले ओ ताळो जाल्लो तुमचे पासत आतां जेजू सांगता असलो ताळो बापाचो ताळो सर्गीचो ताळो तुमचे पासत कित्या खातीर म्हजे पासत न्हय ह्या संवसाराची जडती जावंक ह्या वेळ खातीर हो ताळो तुमकां घडये घडये जागयता कित्याक ह्या संवसारची जडती जावचे पासत देवाचे उतार तुजी म्हणजे आमची जडती करता भाव भयणी सबार फुडें आमी चिंता देवाचे उतार दितले आमची जडती करतात ही सूख समजनी देवाचे उतार दितले तुजी म्हजी आमची जडती करिनात कोणाचीच जडती करिनात कोण जडती करता देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां कांता येता देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां आमची जडती करता दाखयता सुखी दाखयता देखून हें केन्नाय तुमी चिंतलां गे आज म्हजी सूख दाखोवन दिल्या कोणें फादर जेरीन नाही कोणे भाऊ अँड्रून ह्या भाव स्टॅनीन ह्या विक्रमान नाही आज म्हज्यो सुखी म्हजें उणेपण म्हजें पाताक म्हजी कितें आसकत काय म्हाका दाखोवन दिल्या देवाच्या आज म्हजी जडटी जाल्या देवाच्या उतरा वरवीं आनी देवाचे उतार कोण देवाचे उतार कोण तरी जडती करता कोण आमी कितें ताका कांकम दुर्सातांव आज देवाचे उतार तुका प्राप्त जाला तर खंय ते आमी वाचता रोमाघरा बयल्या पत्र हांव स्वर 10 आनी ओळ 8 कितें म्हणटा आयका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतार तुजे लागीं आसा देवाचे उतार तुजे लागीं आसा तुज्या वोंटार आसा देवाचे उतार तुज्या वोंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा देवाचे उतारच तुज्या काळजांत आसा आनी हेंच आमी परगट करता तें उतर तेंच उतार तुका आयकताना तुज्या काळजांत तूं बाळगोवन दवरतना मात्र न्ही तें तुजे मुखार तुजें सवय आसतना तें तुका जागयता मात्र न्ही तुजी म्हजी आमची जडती करता देखून तांकां जेजू म्हणालो संवसाराची जडती जावचो वेळ हो आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले अधिपती म्हळ्यार तुमकां हांगा वस्तिरेत्र वेळ कळला अधिपती कोण संवसार असो सैतान देवसार महासोरो पादिमागासो ताका लोटून भायर घालतले म्हळ्यार ताजी कामां नासयचे ताज्यो पुराय कुयुक्त्यो कुतंत्र सगळ्यो पयसराचे तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आनी तें जाल्या शिवाय तुमी मनशापताक उंच उबारिनात हांगा जेजू कितें म्हणाल वाचती वळख ह्या संवसाराची जडती जावचो वेळ हो संवसाराची म्हळ्यार संवसाराच्या करण्यांक तूं आनी आमी आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केलें आसा तर तें सगळें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जावन आसा तर बेगीन जडती जातली आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक तुजे लोटून ते भायर राज घालतले करून तुजे वयर अधिकार चलयतल्या संवसाराच्या अधिपतीक काडून भायर घालतले आनी म्हाका आनी जेजू म्हणटा ऊस उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडतलो जेजू वळखुंच्या पयलीं आमी कोणाक उंच उबारले दिक्के चिंतून पळया खरेंच आतां आमी जेजू उंच उबारता पूण आतां जेजू उंच उबारच्या पयलें आमच्या जिवितांत तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी कोणाक उंच उबारले कितें सगळें आमचें थंय दवरून आमी उंच उबारतले तुजो म्हजो अहंकार स्वार्थ गर्व राग हगे मोसर जिद्द पारीकपण सगळें वय मू मात न्ही हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता वय मू हांवें वाडत वचोचें उरल्यान सकला पडा जाय वय की ना सांगा संवसारी मनशाचो उद्देश कितें हांवें वाडत म्हजें बिजनेस वाडत म्हजें पोट तें मात कोणी अशें ना उरलें बरें वाडत वचोचें म्हणजे केस
पडत पडत वसाचे कोणी म्हणा न्ही हांवें सांगलें न्ही तुमकां वट्टे बेळी कले म्हणटात दोड्ड दाखोवते फाटी वसाना म्हणून केस गेल्ले जडिल्ले परतून येना ते म्हणून न्ही पोटा येयल्लें फाटी अशें जाल्यार तुजी म्हजी आमची परिस्थिती संवसारांत आसतना पण हांगा तशें न्ही आत्मीक जिवितांत कितें आतां बदलावन जाल्या कसली बदलावन नाही हांव हय ताणें वाडत वाडत वसाचे हांवें ल्हान ल्हान जायते ना खंयचे संवसाराचे मान सन्मान अभिमान या खंयचे संवसाराचे बहुमान ह्या फुडें म्हजो उद्देश कितें तो सस्नीक जिवीत असो कुरो मुकुट ती महिमा जोडचे खातीर ओ त्याग ही सेवा मात्र न्ही म्हाका हांवें संपूर्ण तरान संवसाराच्या सर कामाक फाट करीत देखून तूं संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आतांच ह्या संवसाराच्या अधिपतीक लोटून भायर घालतले आनी म्हाका धर्निर्तावन ऊंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो पळ्यांनी देखून ताका उंच उबो रावता तुका ताजे थंय ओडटा आनी तूं ताजे थंय आसा तो तुजे थंय आसा जाल्यार आमकां कितें फरक पडटा सांगा हांव ताजे थंय तो म्हजे थंय आसा जाल्यार म्हाका कितें फरक पडटा भिरांत आसा गी आकांत आसा गी खंत आसा गी दूख आसा गी ह्या संवसाराची कितें आशा आसा गी कितें आशा म्हज्या जेजू सवे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे वाजे म्हज्या जेजू सवे चलाजे म्हज्या जेजू सवे रावाजे म्हज्या जेजू सवे न्हिदाजे म्हज्या जेजू संगी म्हज्या जेजू संगी न्हिदाजे म्हज्या जेजू सवे बोसाजे एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची देखून आमचो वावर जावन दी ताज्या राजा खातीर देखून जेजूची सेवा करूंक आमी कशी वरया आनी ह्या सेवेंत कितलो त्याग करूंक आसा सॅक्रिफायस करूंक आसा तो करूंक आमी केन्नाय तयार आमी ताका उंच उबारया आनी तो आमकां उंच उबारतलो मात न्ही ताच्या एकवटांत आसलेलें आमकां कितेंच उणें जावचें ना देखून आमकां दिल्या देणे आमकां ताची सेवा करूंक जाय अशी कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन